गोंय हें संवसारीक दर्जाचें पर्यटन स्थळ. पर्यटक येतलेच आनी ते येवपाकय लागल्यात. एके वटेन दर्याचीं ल्हारां उसळटात जाल्यार दर्यादेगांचेर पर्यटकांची ल्हारां आदळपाक सुरवात जाल्या. बिंधास्तपणान ते दर्याच्या ल्हारां बरोबर खेळपाक लागल्यात, रेवेंत लळपाक लागल्यात. पर्यटन मोसम सुरू जाल्ल्याची हीच गवाय. पळयात हो कळंगूट दर्यादेगेवयलो देखाव. दर्याच्यो ल्हारो देगेर येवन फुटच्यो तशें पर्यटकांचे ल्हारच आयतारा सकाळीं येवन आपटलें. गोंयांत आयल्या उपरांत कितें कितें करपाक मेळटा ताची चित्रां पर्यटकांचे मतींत आसतात. गोंयांत आयले की ते प्रमाण वागतात. पूण गोंयांत कोरोनाचे SOP लागू आसात हें तांकां कोणें सांगूंक ना काय? कांय जाण मास्का विणे भोंवतना दिश्टी पडले. बाबडो एकूच पुलीस गस्त घालतना दिश्टी पडलो. पर्यटकांक तो कितें सांगता खबर ना, पूण ड्युटी करता खरो. पर्यटकय आपले भुमिकेंत भोंवतात. आनी हेच तर गोंयच्या दर्यावेळांचें खरें आकर्षण. ल्हारांचेर उडक्यो मारप, स्वताक उदकांत झोकून दिवप, ल्हारा बरोबर खेळप, रेवेंत लळप, आंगार सुर्याची किरणां खेळप, म्युझिकाच्या तालार ड्रिंकाचे घोट मारप. आनी हें करपाक कळंगूटे बरीच गर्दी लोटल्या. पर्यटन मोसम सुरू जाला हाचीच ही गवाय. गोवा 365 खातीर कळंगूटच्यान संदीप कामुलकार.